एकदम चड पावस पडलो ताका लागून गोंयभर अशी कंडिशन आसली की खूब कडेन पावसा लागून क्रॉप डॅमेज जालो. तितून भितर प्रामुख्यान आसले पेडी आनीक मळेकार जे पळय थोडे दोंगराळ भागांत जे पळय पेडी वेजिटेबल कल्टिवेशन करता सो तेंची बी डॅमेज जाल्ली. सो सरकारान आमच्या हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमचे हॉनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर श्री रवी नाईक हांणी लीड घेवन आमकां रोखडेंच डायरेक्शन दिलें की हे जे पळय ज्या लोकांचे डॅमेज जाले कडेन आसा त्या लोकांक कॉम्पेन्सेशन सारकें बेगीनांतल्या बेगीन मेळपा जाय. सो जेन्ना कॉम्पेन्सेशनाचो इश्यू आसलो तेन्ना दोन प्रश्न आसले. कित्याक आमचे कडेन जी स्कीम आसा ती स्कीम म्हणल्यार शेतकरी आधार निधी आनी ही शेतकरी आधार निधी ही नोटिफायड स्कीम आसा. सो ह्या नोटिफायड स्किमींतल्यान आमी जेन्ना पळय पेमेंट करता तेन्ना प्रत्येक शेतकारा कडेन कृशी कार्ड हें कंपल्सरी आसपा जाय. सो हांगा इश्यू आसलो की खुबश्या लोकां कडेन कृशी कार्ड नासलें. सो आमच्या हॉनरेबल चीफ मिनिस्टरान कॉल घेवन आमकां अशी डायरेक्शन दिली की तुमी जे पळय नॉन कृशी कार्ड होल्डर जे शेतकार आसात तांकांय बी कॉम्पेन्सेशन मेळपा जाय. सो हेतूंतल्यान आमी इनिशिएटीव घेवन आमी ह्या वर्साक सादारण वीथ कृशी कार्ड आसले अशे आमचे 2494 फार्मराक आमी कॉम्पेन्सेशन दिल्ले कडेन आसा आनी हेजो अमावंट सादारण 2.99 करोड सादारण 3 कोटी रुपयांचे कॉम्पेन्सेशन आमी डिस्ट्रीब्यूट केलें. हेजे अतिरिक्त जे पळय नॉन कृशी कार्ड होल्डर आसले जेंचे कडेन कृशी कार्ड नासलें अशे शेतकार आसले सादारण आयज पर्यंत आमी जांकां कॉम्पेन्सेशन दिलां ते 1093 शेतकारांक आमी दिलां आनी सादारण 64 लाख रुपीजांचे कॉम्पेन्सेशन आमी शेतकाराच्या अकाउंटाक डायरेक्ट ट्रान्सफर केलां.